हांव हांगासर सादारण सगळें म्हजें काम आटोवन 7:30 सुमार हांगासर येयलो आनी मातसो बसलो आशिल्ल्यान म्हजी एक भाभी आसली हांगासर. बाकीची म्हजी सगळी फॅमिली वयर डेली आमचें हांगासर भजन चालू आसता. ती भजन करपाक बसलेली तेन्ना ती म्हणूंक लागली उजो पेटला म्हणून हांव उठून पळय जाल्यार सगळें भितर भगभगतालें. कांय चान्सूच ना. हांवें थोडें पाणी ओडून पालोवपाचो प्रयत्न केलो पूण सगळो उजो जो आहा तो भायर लोट येताले. म्हाका मातशें केंसांक बिसांक लागलें. मागीर सर सामकें हतबल जालें. कोणाक फोन करपाचो सामकें आबूज जालें. कांयच कळोंक ना. मागीर हांवें फायर ब्रिगेडीक फोन करपा खातीर आमचो पुतोणो आसलो हांगासर वयर तेणें फायर ब्रिगेडीक फोन केलो. मागीर सर आमचे पंच आसा किसान तांकां फोन केलो. तांकां म्हटलें मातशें बेगीन फायर ब्रिगेडीक म्हटलें आपय. दोगांच जाणांक फोन केलो आनी हांवें सगळें सोडलें तें आतां म्हटलें आनी कांय चान्सीस ना. हांवें सगळ्यांक भायर काडलें आनी भायर रस्त्यार वचून सगळीं जाणां उबीं रावलीं. तितल्यान फायर ब्रिगेड जी आसा ती ताकपर्तेन हांगासर येयली आनी तेंच्यांनी जें फुडलें काम जें आसा पळय तें आपलें बरें चोख काम जें आसा तें केल्लें आसा. अंदाजे राती जेन्ना हांवें पळयल्लें तेन्ना जे बाकीचें कितें हें जळयलें तितून हांवें एक 8 पर्यंत म्हटलेलें पूण मागीर सर सगळें जाल्या उपरांत पळय जाल्यार खुबूच डॅमेज जी आसा ती सगळी जाल्ली आसा. आमकां सादारणशे 8:30 सुमार अशें कॉल येयले. तेन्ना आमची गाडी रोखडीच हांगासर येयली आनी तेंच्यांनी पळयलें जाल्यार हांगासर चड स्मोक जाल्लो, डेन्स स्मोक जाल्लो आनी फक्त स्मोकूच तांकां दिश्टी पडटालो. मागीर तेंच्यांनी एंट्री मारली तेन्ना किचन रुमांच्यान तांकां फायर ओरिजिनेट जालो असो दिसलें. म्हणून तेंच्यांनी फायर फायटींग केली आनी जो उजो दुसरे सायडीक म्हणजे डायनींग हॉल बीन आसले थंय तांचो उजो पावोंक दिवना तेंच्यांनी तो रिस्ट्रेन केलो. पण तरी आसतना ह्या फायरान सुमारे 10 लाखाची हानी जाल्या. मे बी आमी आतां कॉज ऑफ फायर इन्वेस्टिगेट करता. मे बी इट इज चडशें करून म्हाका दिसता शॉर्ट सर्किटूच जावंक शकता. पूण आमी इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. आमी इलेक्ट्रिसिटीक आनी पुलिसेकूय लेटरां गेल्लीं आसा की कॉज ऑफ फायर इन्वेस्टिगेट करचो म्हणून. अंदाजे एक 10 लाखाच्या सुमार म्हणजे तेजे सगळे युटेन्सिल्स मागीर कुकींग एप्लायन्सीस सगळे इलेक्ट्रिकल आसले, फॉल्स सिलींग आसले, तेंचे क्लोथ्स आसले आनी अशें मेळून अंदाजे 10 लाखाचे नुकसाण जातली अशें म्हाका दिसता. गोमंतक गोसेवा महासंघाचे अध्यक्ष श्री कमलकांत तारीजी ज्या जाग्यार शेकेरे ह्या गांवांत जे रावता आनी ज्या जाग्यार आमची गोशाळा स्थित आसा अशा त्या राहत्या घराक काल संध्याकाळी सादारण 8 वरांचेर मोठी आग लागली. संकट तेंचे दूर करपाक लागून आमी सहानुभुतीचो हात तांकां सदोतीत दीत आसतले. ताका आमी सगळे जाण मेळोन सामोरो जातले आनी बाब तारी जे आसा जी दुखणें आसा ताका आमी सगळे मदत करतले. The voice for Coin.